मागीर करेक्शन केला, करेक्शन केला, कितें केला ताका प्रोसिजर आसता न्हू, that procedure has to be followed and that if the procedure is not followed somebody has gone in court. Procedural lapse आहा. सर हायकोर्टान कलंगूट कांदोळी पीडीए सायडीक दवरला तेंच्यानी आरपी फॉलो कर ओडीपी ती ओडीपी ओडीपी आमची आमी ओडीपी केल्ली 5 वर्सां चल्ली मरे ती तिका केन्नाच हायकोर्टान म्हणूंक ना ही सारकी ना म्हणून. आमी केल्ली पयलीं. Vijay was the minister, I was the chairman. From 17 was the draft ODP notified, 18 we notified the final ODP, 2022 पासून चल्ली ती. आतां जी ओडीपी हे केल्या ती आमी करूंक ना, कोण तरी म्हणटा मायकल लोबोची ओडीपी आमची. पूण ओपोजिशन सगळें तुमकां टार्गेट करता की तुमी ते ओडीपी केले. प्रेस आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडियाक खबर आहा ती ओडीपी आमी करूंक ना. आतां जी रद्द जाल्या पळय ती रद्द जाल्या ते हांव तेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन न्हू, तुमी सगळ्यांनी म्हाका टार्गेट केल्लो. आतां तरी अजुनूय टार्गेट हांवूच आहा. मागीर ओडीपी कोणें केली तर कोणी जर तुमी करूं ना कोणी केली तर ते तुमी विचारा मरे हांव कित्याक सांगू. हांवें आमी केल्ली ती ODP we stood by that ODP. When we were in the government we stood by it. It was there for 5 years. People of Candolim, people of Calangute have benefited out of it. कोण भियेता कितें तेजेर एलिगेशन आनी कोणाचेर घालपाक? तुमी अशें म्हणटा ते भियेता, तुमी विचारा मरे ते भियेता काय म्हणून. टॅक्सी आमची ओडीपी जेन्ना सारकी ना म्हणून सांगली तेन्नाच नेही केल्या न्हू, जाल्यार आमचें नांव कित्याक परतून? फाटले फायली काडले. सी हेराल्डान आयज फ्रंट पेज न्यूज हाडला आनी आख्खे आमचें छापून हाडला. हांव हेराल्डाक पीन पॉयंट करून सांगता, आख्खे आमचें छापून हाडला. 5 वर्सां जेन्ना ओडीपी चालू आसली तेन्ना हायकोर्टान 3 जाण गेल्ले, 3 people had gone to high court. जाल्यार कांयच जावंक ना, हायकोर्टान स्टे दिवकूच नासली. High court said go to lower court, that is district court, and put your grievance over there. Squash केल्या पळय ओडीपी तेजें कितें हें स्कॉश करूंक ना न्हू. ओडीपी हायकोर्टान स्टे दिला आनी सांगला since the area is reverted back to TCP you go back to RP. There are procedural lapse. When a particular area is in planning area it is called a ODP area. When the area is removed from planning area, it is called a RP area, regional plan area. So our area now is a regional plan area. RP 2021 we have to follow. अशें म्हणून कोर्टान सांगला, बट गव्हर्मेंटान सांगला we will appeal म्हणून. So we will wait. So procedural lapses कोणी दवरले? No, when our area was in regional this planning area, it was under ODP. So ओडीपीनसून जर तर काडली आमची एरिया आनी परत आरपीन हाडली जाल्यार फॉलो खंयचो प्लॅन करपाचो? हायकोर्ट म्हणटा you have to follow the plan of regional plan because you are no longer part of planning area. ते काँग्रेसान एलिगेशन केलें ते फॉल्स. केन्ना केल्या? कोणी कोणी केला? कितें म्हणून केला? Around lakhs of square meter have been converted. कोणी कन्वर्ट केला ते पळोवंक जाय, चॅक कर म्हणून सांग. जो तर कोणें केल्या पळय ते चॅक करपाक लाय. रिजनल प्लॅन चॅक कर, आमी प्लॅन केल्लो तो चॅक कर. You also allege that you have joined BJP from the Congress due to this. म्हणून आतां हें जालो तो जो जर हांव जॉयन जाल्लो जाल्यार उरोंक जाल्लो न्हू रे प्लॅन. प्लॅन उरोंक नाका आसलो मागीर.